हांव जाल्यार म्हणटा की सरकार मुख्यमंत्र्यान आमच्या सरकारान इन्क्वायरी करपाक जाय की प्रत्येक डिपार्टमेंट वायज हे जे पोस्ट आसा ते बाबा लॅब्स कोणी केल्ले आसा, कित्याक लागून जाले. डिपार्टमेंटाचेर हे लॅब्स बाबा हे पोस्ट आसा, रिटायरमेंट जाले जाल्यार तो परत ती फायल मूव करून ते परत भरपाक जाय न्हू. हे लॅब्स करीत आसात ते ऑफिसर आसा, HOD आसा, तेजेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक लागून सांगपाचो हो आतां मुद्दो आयला, सगळ्यांचो होच प्रश्न आसा. आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आसा न्हू, तेज्या अंडर भरता. आमी खरेंच असोसिएशना तर्फे बी मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की ही तेंच्यांनी जी योजना आसा न्हू, अभिनंदन म्हण कौतुकास्पद म्हणटा पळय तशी. पण हें करतानाच प्रमोशन जें आसा, प्रमोशन जी फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगता, जो LDC आसा, फॉर एग्जाम्पल LDC एक सिनियर स्टाफ आसा, तेणी गेले 20 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां सर्वीस केल्या. ती करून जेन्ना तो आतां UDC जातलो, स्टाफ सिलेक्शनाच्या मार्फत डायरेक्ट तर ते पोस्ट भरले गेले, आमकां पयलो चान्स दिनासतना, जाल्यार कशें जातलें की ही जी पळय 22, 23, 25 वर्सां सर्वीस केल्ली आसा तांकां सकयल दवरले आनी जे नवीन भुरगे म्हणजे 24 वर्सांचे भुरगे आसा तांकां तर वयर दवरले. आनी म्हाजी कशी आसा, हांवें 25 वर्सां केल्या, 10-15 वर्सां केल्या आनी म्हाजी 8च वर्सां उरल्या. आनी म्हाज्या फुडें जो पळय प्रमोशनाक हाडून डायरेक्ट बसयला UDC पोस्टाक न्ही, त्या भुरग्याक तर 24 आनी 25 वर्सां आनी 23 वर्सां आसा तर, जाल्यार तेका प्रमोशन जावन म्हाका प्रमोशन जावचे पयलीं हांव घरा वयतलो. हो इनजस्टीस न्हू सगळ्यांचेर. हें चालू आसा, हेजेर अत्यंत हेजेर एक्शन जावपाक जाय आनी पळोवपाक जाय डिपार्टमेंट वायज, बाबा हें कितें चल्लां, हें कशें कितें जाता काय म्हणून. ही गोश्ट जातली न्ही, कित्याक हें फॉर एग्जाम्पल आमकां चालू आसा, ही गोश्ट बरीच आसा. हेजेर मातसो मुख्यमंत्र्यान सारकी म्हणटा तशी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. जे कोण लॅब्स करता आनी ही जे पळय करून दवरता, जे प्रमोशन सिनियरिटीन जे पळय सिनियर स्टाफ आसा तांकां मेळनासतना पळय ती डायरेक्टली न्यू रिक्रुटाक दिता, तेजेर एक्शन जावपाक जाय. पळोवपाक जाय बाबा ही बरीच गोश्ट आसा, त्या बद्दल ना. यूथ आमचे फुडें येवन कामाक लागता, हें ही मुख्यमंत्र्याचें आमी स्वागतूच केलां. हें तुमकां आतां उलोवन दाखयल्लें आसा. The voice for Goy.